Two cattle were killed in Navedar Harvalem village after accidentally consuming a food-laced bomb. The bomb was meant for wild boars and planted by an unknown person. Farmers have been tying their cattle as a preventive measure. हे म्हशीक माझे न्हू कोणीतरी बॉम्ब घातलो म्हणजे राती हायेन सगळ्या म्हशीक बांधलेलो घराकडे एक चुकोन सुटली भायर खंय वसोंक ना हांगासर त्याची सायटीक गेली आणि बॉम्ब खाल्लो तिने सायटीक गेली आणि मागीर ती हांगा 4:30 सुमार येयली आणि हांव थंयसर उबी रावली अशी घेवन मागीर हांवें तिका पयली कसले गांवठी बॉम्ब गांवठी बॉम्ब गांवठी बॉम्ब कितें दुकरांक लागून घालता तेस्ता बी एक दुकर मारलेलो कोणी तिना घेयना न्ही ना पयली आमी सोडून घाली म्हणून आमी फाटल्या दिसांनी काय हे करूंक ना विशू म्हणजे आमची बी चूक जाताली न्हू आतां आमी काल सगळ्यांक बांधलेली म्हणजे एक चुकोन भायर काय वसोंक ना हांगाच आसलेली न्हू वाड्यारूच आमच्या आमी सगळ्यांक बांधता आमी रातच्यो सगळ्या मशीन बांधता आमच्या राती आटाकूच ओके ओके सो तुमचे आतां कितें डिमांड आहा हे मातशें बंद जावपाक जाय अशें फेमस जावंक जाय एक गांवठी बॉम्ब घाल आनी गोरवांक मारप मशीन बंद जावपाक जाय बंद जावपाक जाय ओके इतकेच आमच्या सरकाराकडे डिमांड आसा आनी काय ना आनी कितें दिता जाल्यार दिवन म्हणजे तेंचो इन्शुरंस कांय ना म्हणजे आमच्यो गांवठी लोकल आनी आमी कामूय ना आमकां तेजे हेजे वरसून आमी हे करता चलन आमचे लोक बॉम्ब घालता सो तुमची कितल्यो मशीन मेल्यो दोन मेल्यो ही आतां दुसरी ही आल्या ती ही धरून दोनूच ही दोन म्हणजे कितें इन्शुरंस बी कितें तशें कितें केलां आनी कितें कानाक कसलो बेळ्ळो आसा तो तो गोवर्मेंटाचो आमी ते वयलो तेंच ते मागीर ते कितें इन्शुरंस बी दिना ना कांय दिना ओके तुमकां कितें आतां कितें तुमची मागणी आहा आमचे म्हणून हे घालता ते बंद जावंक जाय बॉम्ब घालता ते बंद जावपाक जाय तेजे कोणी तरी दखल घेवपाक जाय सरकारान देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही